अरे ओल्ड गोवाच्या चर्चीतलो ओव्हरऑल डेव्हलपमेंट जर कोणी केला असत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केला। 2014 जेन्ना एक्सपोजिशन जालें त्या एक्सपोजिशना खातीर 50 कोटी रुपया जर कोणी मोडले असत जाल्यार ते मनोहर पर्रीकराच्या सरकारात मोडले। हांव तेका विटनेस आसा। काँग्रेसीन कितें केलें तें सांगचें। Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Wednesday said the Catholics should fearlessly stand by the Bharatiya Janata Party and support the candidate it is going to field in South Goa for the Lok Sabha election. Speaking at the Sankalp Patra Abhiyan meet organized by the BJP at Alyam Raya, which comes under Kurtorim constituency, Sawant tried his best to convince the people that BJP is a secular party and also assured a trip for them to Velankani. Also trying to project the inclusiveness of the party, Sawant said the BJP-ruled central government has sanctioned grants for creating infrastructure at Old Goa in view of the exposition of the relics of St. Francis Xavier scheduled to be held later this year. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. कुर्तरी मतदारसंघातल्या वतीन आम्ही आज हांगासर आयल्यात। आमच्या मदीं आसात आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर बाब एलेश, त्याचबरोबर कुर्तरी मतदारसंघातले आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब एंथोनी, माचेर आशिल्ले आमचे ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, बाब दामू नाईक, बाबू कवळेकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे आमचे सरपंच आणि बाकीचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, मोगाळ भावांनो आणि भयणांनो, म्हज्या समोर आशिल्ल्या कुर्तरी मतदारसंघातल्या म्हज्या मोगाळ भावांनो आणि भयणांनो, आज एंथोनीन सांगल्या त्या प्रमाणे ही मिटिंगेचें आयोजन मुद्दामून दोन गोष्टी खातीर। एक, आमचे ट्रायबल पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे भारतीय जनता पार्टीन दिले ताजेर तोय स्वता उलयलो आणि आलेश बाबूय उलयलो। आज म्हाका खूब बरें दिसलें की आलेश बाब उलयता आसतना ताणें मोदीची गॅरंटी न्ही तर आपली गॅरंटी दिली। ताणें सांगता आसतना सांगलें तुमकां जर कितेंय गरज आसत जाल्यार आपल्या घरा कडेन याद सोडून दिवपाचो विशय, आपूण तुमची गॅरंटी घेता। आमी मोदीजीचे सरकार सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास सगळ्यांक बरोबर घेऊन चलता। हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, ह्या सगळ्यांक बरोबर घेऊन सगळ्यांचो विकास करपाचें काम मोदीजीचे सरकार करता। भंय घालपाचें काम जर कोण करता आसत जाल्यार काँग्रेस पार्टी करता। सातत्यात काँग्रेस पार्टीन आतापर्यंत डिवायड अँड रूल हेच राजकारण केलां। तुमकां सदांच सांगला की भारतीय जनता पार्टी कडेन वचूं नाकात, तुमकां आमी हात दाखयला, पण त्या हाताक काम दिवपाचें काम केन्नाच काँग्रेसीन करूंक ना, हांव मुद्दामून सांगता। आनी म्हणून आलेश बाबान सांगलें की आपल्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताचें काम पळोवन भारतीय जनता पार्टीक जेन्ना आपूण गेलो तेन्ना भारतीय जनता पार्टी म्हणजे कितें, डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार म्हणजे कितें आनी मोदीजीचें सरकार म्हणजे कितें तें कळ्ळें। आयज पर्यंत म्हाज्या सरकारात खंयसरूच कोणाकूच डिफरन्शिएट करूंक ना। ताणें आपल्या भाशणांतल्यान 2-3 उदाहरणां दिवन तुमकां सांगलें आनी ताकाच लागून सर्वांगीण गोंयचो विकास करप हो एकूच ध्यास आमच्या तकलेंत आसा आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात आसा। तुमी हांव चॅलेंज करता, ह्या 40 आमदारांचो खंयच्या आमदारान सांगचें की विकासाचें काम तेंचे हांवें हाडयलां आसत म्हणून सांगचें तेंच्यांनी, कारण तो आम आदमीचो आसूनी काँग्रेसीचो आसूनी हे पुराय गोंय हे आमचें राज्य आसा आनी पुराय गोंयचो विकास, गोंयच्या लोकांचो विकास होच आमचो ध्यास आसा। हे सांगता आसतना ताणें खरोखरूच एक 2-3 उदाहरणां जी दिली ती जो मनीस जो पर्यंत भारतीय जनता पार्टीत येना तो पर्यंत कळना। हांव परत एकदां सांगतलो की ताणें सांगलें की आपल्या नुवें मतदारसंघातली ट्रेन ही काल गेल्या म्हणून। हांव विचारतालो कोणा कोणाक वालांकणी वचूंक जाय तितक्या जाण हात वयर करा, कोणाक वचूंक जाय हात वयर करा, परत मेळचें ना मागीर आतांच एकदांच हात वयर करा। हे फोटो मार कोणे कोणे हात वयर केला ते पळय सगळ्यांचो। वालांकणी कोण कोण वचूंक जाय तितक्या वेलांकणी तुमकां सगळ्यांक वालांकणी वचपाची गॅरंटी म्हाजी, पण तुम्ही एक गॅरंटी दिवची पडटली, ह्या मतदारसंघांतल्यान आमकां भारतीय जनता पार्टीक चड वोट पडपाक जाय। आमी जर डिफरन्शिएट करिना जाल्यार कोणी कित्याक डिफरन्शिएट करचो। हांवें मुद्दामून सांगता कारण सरकारात सगळ्या खातीर जावं कोणाक वालांकणीक वचपाक जाय, जावं कोणाक शिर्डीक वचपाक जाय, फाल्यां अयोध्येक वचपाक जाय आसत, तेन्ना सबका साथ सबका विकास आमी हेतून डिफरन्शिएट करूंक ना म्हणून सांगलें। जर नुव्या मतदारसंघांतल्यान आमचे कॅथलीक भाव आनी भयण 1000 लोक जर वालांकणीक ट्रेनींतल्यान वता, त्यांची रावपाची सोय, त्यांची जेवपाची सोय, ताका आयशो आरामात थंयसर दर्शन घडून वालांकणीचें दर्शन घेवन घरा कडेन परत हाडपाची सोय जर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करता आसत जाल्यार तुमकां कित्याक न्ही।
आयज पर्यंत काँग्रेस सरकारान हाजो विचार तरी केल्लो काय कितें? आयज पर्यंत एक दीस तरी ह्या गोष्टीचो तांकां विचार येतलो काय कितें? भारतीय जनता पार्टीचें सरकार बारीक मनशाचें सरकार आसा. बारीक मनशाचो सरकार विचार करता आसतना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी रेड फोर्टा वयल्यान उलयता. बऱ्याच जाणांक फोटींग उलोवपाची जाल्या संवय. बरेच जाण स्वता तर कांय करिना पण फक्त लोकां मदीं येवन सांगता, हय तूं हिंदू हा, तूं मुस्लीम हा, तूं कॅथलीक हा, तूं मुस्लीम, तूं भारतीय जनता पार्टीक मत मारूंक जायना, तूं कॅथलीक, तूं भारतीय. अरे कित्याक? एलिश बाबान सांगल्या उपरांत तरी तुमकां पटपाक जाय की खऱ्या अर्थात जर सर्वांगीण विकास सगळ्या जाती आनी धर्माक फुडें घेवन कोण वयता आसत जाल्यार मोदीजी वयता. याद करात तो दीस क्रिसमसाच्या दिसा माननीय मोदीजी क्रिसमस कोणा मदीं मनयले? आमच्या क्रिस्तांव भावांच्या मदीं मनयले. आनी वचून जर पॉप साहेबाक जर कोण मेळ्ळो आसत जाल्यार मोदीजी मेळ्ळो. पयले फावटी ताका ह्या देशांत येवपाचें इन्व्हिटेशन जर कोणी दिलें आसत, ह्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पॉप साहेबाक देशांत येवपाचें इन्व्हिटेशन दिलें. ही खरी सेक्युलरिझम आसा. हांच्यांनी सांगचें, काँग्रेसीत सांगचें कितें केलां तें. अरे ओल्ड गोवाच्या चर्चीतलो ओवरऑल डेव्हलपमेंट जर कोणी केला आसत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केला. 2014 जेन्ना एक्सपोजिशन जालें त्या एक्सपोजिशना खातीर 50 कोटी रुपया जर कोणी मोडले आसत जाल्यार ते मनोहर पर्रीकराच्या सरकारात मोडले. हांव तेका विटनेस आसा. काँग्रेसीन कितें केलें तें सांगचें. पुराय ओवरऑल थंयसरले डेव्हलपमेंट आसताले बायपास करून वयर रस्तो काडपाचें काम कोणी केलां आसत जाल्यार ते मनोहर पर्रीकरान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केला, कमळात केला. म्हाका सांगचें, अरे कित्येक फावटी काँग्रेसीचे कित्येक जण मुख्यमंत्री जावन गेले, वेगवेगळ्या जातीचे आनी वेगवेगळ्या धर्माचेय जाले. तांच्यांनी कितें केलां काँग्रेसीन तें सांगचें आनी कोणा खातीर केलां तेंय सांगचें. आज परत एकदा सांगता हांव, येता त्या 24 परत एकदा एक्सपोजिशन आसा आनी ह्या एक्सपोजिशना खातीर जर पयशे कोण मोडटले आसत जाल्यार डबल इंजीन सरकार ते भारतीय जनता पार्टीचे वयतले. त्या पुराय डेव्हलपमेंटाची ओवरऑल प्रसाद स्किमीच्या अंतर्गत 17 कोटी रुपया पयर सँक्शन करून कोणी दिला आसत जाल्यार ते मोदी सरकारात दिला. माझी चॅलेंज आसा, हांगासरल्या एमपीकूय चॅलेंज आसा. त्यांच्या काँग्रेस सरकाराच्या कार्यकाळात तांच्यांनी ओल्ड गोवा डेव्हलपमेंटा खातीर कितले पयशे हाडले ते ओपन करचे, सांगचे सारदिनात. विचारात ताका. अरे आमी ओल्ड गोवाची चर्च जेन्ना सगळे जाण सांगता आमच्या सगळ्या खातीर, आमच्या सगळ्या भावा खातीर ती फ्री आसा. कितले पयशे मोडले हेंच्यांनी, कितले पयशे केंद्रांतल्यान हाडले हेंच्यांनी आनी खंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर मोडले हेंच्यांनी. अरे एकमेव भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा जे सरकार खंयसर जात आनी धर्म पळयना, खंयची स्कीम दिता आसतना पळयना आनी न्याय दिता आसतना पळयना. सगळ्यांक समान न्याय आसतलो, सगळ्यांक समान डेव्हलपमेंट आसतलें. म्हणून तर आमी ओवरऑल डेव्हलपमेंट करता आसतना ह्या देशात की हर तरेचो प्रत्येकाचो विकास करपाचो आमी ध्यास साधलेलो आसा. मित्रांनो, हांव तुमकां सांगपाक आयलां, म्हाका खबर आसा हांगासले माजी आमदार जावन गेले बाबा आतोन गांवकार, तेंच्यांनी हांगासल्या ट्रायबल भावा खातीर खऱ्या अर्थात जर वयर काडपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार आंतोन बाब गांवकारान केलें. तुमकांय तेंच्या बद्दल आदर आसा. म्हाकाय तांकां एकदां मेळपाची संद मेळ्ळी. बाब दामू हेणी तांचो सत्कार आयोजन केल्लो. तांचो सत्कार करपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते परत एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें. अरे काँग्रेसीन फक्त लोकांचो वापर केला, काँग्रेसीन फक्त लोकांक वापरून घेतलेले आसा. आयज पर्यंत तुमी सांगात की ट्रायबल भावाक तरी कसलो न्याय दिलो तो सांगात. अरे ट्रायबल भावांक झगडचे पडले, रस्त्यार येवचे पडले, तांच्या 2 भावांक शहीद वयचे पडले. अरे खऱ्या अर्थात तांकां ट्रायबल स्टेटस जर दिलो तो अटल बिहारी वाजपेयीच्या सरकारात दिलो. जेन्ना केंद्रातूय भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसले, राज्यात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसले, हांगासर मनोहरभाई पर्रीकर आसले, ते अटल बिहारी वाजपेयी आसले, तेन्ना तांकां ट्रायबल स्टेटस दिलो. गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक ट्रायबल स्टेटस दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात. पण हे सगळें केल्या उपरांत 2005 आमचें सरकार गेलें. आमचें सरकार गेल्या उपरांत 2005 ते 2012 पर्यंत काँग्रेस सरकारान कितें केलें? काँग्रेस सरकारान तांकां जे न्याय हक्क जे तांकां मेळपाक जाय आसले, एड्युकेशना खातीर रिजर्वेशन जाय आसले, जॉब मेळपा खातीर रिजर्वेशन जाय आसले, दिले काय कितें? अरे हे दिवंक ना. उलट तेंचेर अन्याय केलो, उलट तेंचेर अत्याचार केलो. 2008 तांकां रस्त्यार येवचें पडलें, खंय तरी रेल्वे आडोवची पडली, रस्ते आडोवचे पडले, ताचेर केसी घातल्यो, तांकां भितर उरले. कोण उरले? तर आमचे ट्रायबल भाव आनी भयण. 1.5 म्हयनो 2 म्हयने भितर उडोवपाचें काम कोणी केल्लें? काँग्रेसीन केल्लें. याद करात ते दीस. अरे गांवागांवांतल्यान मिटींग जाताले, सगळे तुमी रस्त्यार देंवले. कोणाच्या विरोधात? काँग्रेसीच्या विरोधात. परत एकदा जेन्ना 2012 भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयलें, वेगळी ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म जाली आनी वेगळी ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म जाता आसतना 22 तरेच्यो स्कीम ज्यो काडल्यो, घर बांदपा खातीर आसतल्यो, विडो पेन्शन योजना आसतली, भुरग्यां खातीर आसतली, स्कॉलरशिप्स आसतली, टॉयलेट बांदपाक आसतली, घर बांदपाक आसतली,
प्रत्येकाक प्रत्येक योजना काढून दिवपाचें काम हे आमचो ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर जाल्या उपरांत आनी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जाल्या उपरांतूच ताका दिवपाक शकले. काँग्रेसीच्या कार्यकाळात ताका कांयच जमूंक ना. तुम्ही म्हणटले बाब एलिस तेन्ना मंत्री आसलो आनी तरी आसतना हांव उलयता. हय उलयता, म्हाका खबर आसा. आनी बाब आलिशाकूय तें पटलां आनी म्हणून तर तेन्ना जर तांकां घरा वयचें पडलें कित्याक जर आसा तो उलयता आसतना केन्ना सांगता ती आमची चूक आशिल्ली म्हणून तेन्ना केन्ना आमी लोकांक किंमत दिली ना. आनी तेन्ना त्याच खातीर आनी आलिश बाबाक आतां ह्या फावटी निवडून येयल्या उपरांत कळ्ळें ह्या देशाचो जर विकास कोण करपाक शकता आनी ह्या राज्याचो जर विकास कोण करपाक शकता आसत जाल्यार ते फक्त आनी फक्त कमळाचें सरकार. म्हणूनच तर आलिश बाब जो आसा हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा बरोबर आयलो. ताका स्वताचो स्वार्थ पडिल्लो ना. ताणें तेन्नाय सांगलें की आपल्याक आपलो कसलोच जावं, आपल्याक फक्त विकास जावपाक जाय तो नुव्या मतदारसंघाचो आनी आपल्या राज्याचो. आपूण जर निवडून येयला आसत जाल्यार म्हाज्या लोकां खातीर आपण विकास करपाक शकलो आसत जाल्यार बस पुरो जालें आपल्याक. म्हणून तर ताणें न कसलीच अट घालता भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केलो. आनी आज भाशण उलयता आसतना तांणी सगळ्यो गोश्टी क्लियर केल्यो. म्हणजे एखाद्या पाद्री भावाकूय आपण समजून सांगपाक शकता, आपल्या क्रिस्तांव भावाकूय की कशा पद्धतीची भारतीय जनता पार्टी आसता ही खऱ्या अर्थात जर कोण सांगपाक शकता आसत जाल्यार एलिश बाब सांगपाक शकता. कारण आज तो भारतीय जनता पार्टीत आसा. ताणी लागच्याच भारतीय जनता पार्टी पळयल्या. माननीय मोदीजी काम करता आसतना पळयला, अमित भाई शाह हांकां काम करता आसतना पळयला. अरे ह्या देशाचो विकास कितें चल्ला, ह्या देशाचो विकास कशा पद्धतीत चल्ला हे पळोवपाची गरज आसा. आमच्या देशाची इकॉनॉमी जी 11व्या नंबराचेर आशिल्ली. आमी फक्त दुसऱ्या देशा खातीर ताळयो मारताले, आमी आमच्या देशा खातीर केन्ना ताळयो मारूंक ना. त्या देशाची इकॉनॉमी आज 5 नंबराचेर हाडून दवरल्या. आयज इतर देश माननीय मोदीजी आयलो काय ताळयो मारता ही आमच्या खातीर गर्वाची गजाल आसा. आणि म्हणून तर आज परत एकदा हांव म्हज्या कुडतरींतल्या सगळ्या भाव आनी भयणीक सांगपाक आयला, म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणीक सांगपाक आयला की विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेच्या खाला आमी परत एकदा माननीय मोदीजीक प्रधानमंत्री करपा खातीर आनी आमी सगळे जाण एकत्र रावपा खातीर, या देशाच्या विकासा खातीर, या राज्याच्या विकासा खातीर, नवभारत निर्माण करपा खातीर, आत्मनिर्भर भारत निर्माण करपा खातीर, आमचो तुमचो सगळ्यांचो विकास करून घेवपा खातीर, आमच्या तरणाट्यांचो विकास करून घेवपा खातीर, शेतकारांचो आसतलो, फुलकारांचो आसतलो, नुस्तेकारांचो आसतलो. आमी जशें म्हणटा की माननीय मोदीजी PM विश्वकर्मा योजना जी स्कीम काडली, ह्या PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत फुलकार आसा, नुस्तेकार आसा, वड्याकार आसा, चप्पल करपी आसा, पाटले करपी आसा, अरे ह्या बारीक समाजातले तुमचे आमच्या सारखे लोक आसात जांकां फाटल्या 60 वर्सांक केन्नाच कोणी पळयलें ना, केन्नाच कोणी कसली वळख दिली ना. अरे तेंच्यांनी ताका झिटकारलें, तूं कोण रे तूं काय म्हणून, कित्याक आयला काय म्हणून विचारलें. आनी आज आमचें सरकार त्या फुलकाराकूय रिस्पेक्ट दिता, नुस्तेकाराकूय रिस्पेक्ट दिता. ताका विचारता की हय की बाबा तुजो वेवसाय कसलो, तूं कसलो धंदो करतालो, तूं नुस्तें करतालो, तूं जाळ विणटालो, तूं वडे करतालो, तूं फुलां विकतालो. हय तुका न्याय आसा, तुका अधिकार आसा, तूं सरकार दरबार की नोंद कर. तुम्ही जाय जाल्यार आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान किंवा आलेश बाबाच्या ऑफिसान चलात, तुम्ही नोंद करून घेयात. सरकारी तुमकां कार्ड मेळटलें, PM विश्वकर्मा योजनेचें कार्ड मेळटलें. आनी हें फक्त कार्ड न्ही तर ताज्या फुडें तुमकां स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हाच्या अंतर्गत आमी ट्रेनिंगूय दितले. 17,500 रुपया तुमच्या अकाउंटाचेर तुमचो किट घेवपा खातीर तुमच्या अकाउंटाचेर जमा जातले, जेणे करून आपलो जो पारंपारीक वेवसाय जो आसलो तो आनी खूब मोठ्या पद्दतीन चलपाक जाय म्हणून हे PM विश्वकर्माचे. आनी तेज्याय फुडें एक वचोन हो धंदो वाडोवपा खातीर 1 लाख रुपया पहिल्या वर्सा, दुसऱ्या वर्सा 2 लाख रुपया. आनी हे लोन 4% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर. गॅरंटी कोणाची? मोदी की गॅरंटी. मोदीच्या गॅरंटीचेर आमकां 1 लाख रुपया मेळटले. आनी हेच म्हज्या भाव आनी भयणांनो हांव हेच सांगपाक आयला, जो असो प्रधानमंत्री आसा जो एक्रॉस द म्हणजे जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत सगळ्यांचो विकास करपी, सगळ्या जाती धर्माचो विकास करपी. आनी जो आयज CAA काडलो, हांव मुद्दामूच CAAचेर उलयता. थोडे जाण बेश्टोवपाक येतात, अरे क्रिस्तांवांक तेजो भंय आहा म्हणून, सीख आहा ताका भंय आहा म्हणून, मुस्लीम आहा ताका भंय आहा म्हणून. CAA म्हणजे कितें? सिटीजन अमेंडमेंट ॲक्ट. अरे 1947 ह्या देशाची फाळणी जाली. ह्या देशाची फाळणी कोणी केली? काँग्रेसीन केली. तुम्ही भारत आणि पाकिस्तान केले, मागीर बांगलादेश जालो. आणि हे करता आसतना आमचे हांगासले हिंदू भाव थंयच्या थंय उरले, आमचे कॅथलीक भाव कितलेशेच आशिल्ले ते पाकिस्तानाक उरले. तांचेर ते अत्याचार जावपाक लागलो. कोणाचेर अत्याचार जालो? मुस्लिमांचेर अत्याचार जावंक ना. अत्याचार जालो हिंदूंचेर, अत्याचार जालो क्रिस्तांवांचेर, अत्याचार जालो सीख हेंचेर, बुद्ध हेंचेर. ह्या लोकांचेर अत्याचार जालो. तांची घरदारां सोडून तांकां वयचें पडलें. कितल्याशाच लोकांचेर जुल्मी जाली, तेंच्यांनी आपले पाकिस्तानांतले घरदार सोडले आणि कितलेशाच जाण येवन ह्या देशात रावले.
तुम्ही काढून पळयात क्रिस्ताव भाऊ यात भितर. अरे 1947 पर्यंत आयज पर्यंत हे लोक या देशात रावतात आणि आपल्याक केन्ना तरी या देशाचे नागरिकत्व मेळटले काय म्हणून आपल्या 2 पिढयो सोंपल्यो म्हणटा. अरे आमी येता आसतना आमची घरदारां थंय सोडून येयली, आमची प्रॉपर्टी थंय सोडून येयली. कित्याक आयले? या भारत देशात आमकां आश्रय दिवचो, या भारत देशाची आमकां सिटीजनशीप दिवची, या देशाचेच आमी नागरीक आसले म्हणून. आणि म्हणून तर 75 वर्साच्या उपरांत ताका पयले फावटी न्याय मेळ्ळा. सिटीजन अमेंडशीप ॲक्ट करून तांकां ह्या देशाचे नागरीक करपाचें काम केलें. कोणाक केलें? हिंदूंक केलें, कॅथलिकांक केलें, क्रिस्ताव भावांक केलें आणि बुद्धाक केलें, सिखाक केलें. तांकां अभिमानान ह्या देशात रावपाचो न्याय मेळ्ळो. अरे तांकां न्याय मेळ्ळो जाल्यार हांच्या पोटान कित्याक दुखता आणि कोणाच्या पोटान दुखपाक जाय रे? अरे त्यांचेर अत्याचार जाता जर आमच्या क्रिस्ताव भावपाक जर परत एकदा हांगासर रावपाक मेळटा आसत जाल्यार मोठ्या अभिमानान आमी सांगपाक जाय हय आमी भारतीय आसा म्हणून. भंय कोणाक घालतात? म्हाका दिसता काँग्रेसीचें राजकारण आतां सोंपलेलें आसा. काँग्रेसीचें राजकारण कित्याक सोंपलेलें आसा तेंय सांगता हांव. काँग्रेसी बरोबर कोणूच रावना. पुराय देशांतले सगळे काँग्रेसीचे लिडर हे दुसऱ्या पार्टीत वचूंक लागल्या आणि विशेष करून भारतीय जनता पार्टीत येवपाक लागल्या. हय मोठ्या प्रमाणामध्ये त्यांचे सगळे माजी मुख्यमंत्री असतले सगळे जाण कारण तांकां पटला. कारण मोदीजी एकूच नेतृत्व आसा जे देशाचे नेतृत्व करपाक शकता, ह्या जगाचे नेतृत्व करपाक शकता. दुसरो तिसरो आनी लिडर ना. हांगासर तांचो राहुल गांधी जो भारत जोडो म्हणून भोंवपाक लागला तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता. पयर एक व्हिडिओ तेजो आयलो जो भारत जोडो भोंवता आसतना ताज्या बरोबर एक कुत्रो आशिल्लो. तेणी लोकांक पळयलें तो भोंकूंक लागलो. तुमी जशें म्हाज्या समोर आयला हांव जर कुत्रो घेवन येयलो जाल्यार तो भोंकतलो काय ना? तसोच तो कुत्रो भोंकपाक लागलो. तेणी भोंकता म्हणून ताका बिस्कीट दिली. खा बिस्कीट म्हणून. कुत्र्यान बिस्कीट खावंक ना. ती बिस्कीट काडली आनी कार्यकर्त्याक दिली. विचार करात, कुत्रो खायना ती बिस्कीट काडटा आनी कार्यकर्त्याक दिता. ही गत आसा काँग्रेसीची. ही गत आसा म्हणजे ते सामान्य लोकांक कितें करतले. माननीय मोदीजीच्या मते 140 करोड जनता ही आपले परिवार आसा. मोदीजीचे परिवार आसा. एकट्याक सुद्दां जरी दुखले आसत जाल्यार ते मोदीजीक दुखता. म्हणून सगळो जात धर्म सगळे सायडीक दवरून ह्या देशाच्या विकासा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी परत एकदा मोदीजीची ताकद वाडोवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी परत एकदा मोदीजीक प्रधानमंत्री करपा खातीर आमच्या ह्या मतदारसंघांतल्यान कमळ फुलोवपाची गरज आसा. म्हाका खात्री आसा हांवें त्या प्रमाणे तुमकां सांगलां सगळ्यांक वालांकडी व्हरपाची जबाबदारी म्हाजेर आसा. तुमी एकूच गॅरंटी दिवची पडटली. कसली गॅरंटी? मोदीजीची गॅरंटी. कमळाक मत मारपाची गॅरंटी दितले काय?